हे गिरस्त लोक दायज पुढे जायत असा हे दुःखाचे हेचे विचार केल्या उपरांत एक गजाल स्पष्ट जाता ती म्हटल्यार पिकाला एका पिळगेंतल्यान दुसऱ्या पिळगेक पावपाची ही प्रक्रिया वाढून योग्य रितीन पिळगेक रुजोवपाचे पूण हातून खंय तरी दोश आसा आनी आमी फाटीं पडटात काय ना हे पळोवपा खातीर हे गिरेस्त परंपरेचेर एक नजर मारप गरजेचें आसा ह्या दिसांनी गोंयांत लोकसंगीत लोकनाट्य सत्रेचो उबार येता हे थोपण्याचें आसलें तरी सादरीकरण तशें ना सादरीकरणाचो गरजो आनी शुद्ध परंपरेन टिकोवन दवरप अशा जायत्या आंगाच्या रातींनी संस्कृती करपाची तात्काळ गरज आसा आता आम्ही सगळी या गोंयची संस्कृताय पळोवपाक श्री म्हालसा नारायणीच्या शाळेत हॅलो हॅलो श्री गणपती देवा तुका हांव नमन करता तुमचो अधिपती तुजी हांव याद दवरता माझ्या नाट्यकलेक आतां हांव सुरवात करता तुज्याच आशिर्वादाचो हात दावेडता कृपा आसा तुजी अशें मन सांगता ढोल तासो आनी कासाळे हाचो आदार घेता या बालकाक मुखार व्हरपाचो आशिर्वाद मागता श्री गणपती देवा तुका हांव नमन करता तुझ्याच कृपेन माते